मुखेल खबरो. केंद्रीय वेंचणूक आयोगान अनुसूचित जमाती खातीर 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत आरक्षण लागू करचें भाजपाची मुखेल निर्वाचन आयोगाकडेन मागणी. रान आनी पर्यावरण खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची भेट घेत हरीत वाठार तशेंच शाश्वत उदरगतीचेर चर्चा केली. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची माहिती. गोंय राज्यांत रक्तांतली साखर म्हळ्यारूच गोडे मुताचें प्रमाण चड. राष्ट्रीय कुटुंब भलायकी सर्वेक्षण 2023-2024चो अहवाल. मान्सून बेगीनूच गोंयांत 3 आनी 4 जूनाक येलो अलर्ट, वेधशाळेन दिली माहिती. आतां खबरो विस्तारांत. केंद्रीय वेंचणूक आयोगान एसटी म्हळ्यार अनुसूचित जमाती खातीर 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत आरक्षण लागू करचें अशी मागणी भारतीय जनता पक्षान मुखेल निर्वाचन आयोगाकडेन केल्या. हे फाटभुंयेर भाजपाच्या शिष्टमंडळान आयज मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांची भेट घेवन आरक्षणाचे प्रक्रियेक गती दिवची अशी मागणी केली. ह्या वेळार भाजपाचे मुळाव्या कमिटीचे वांगडी गोविंद पर्वतकार, एसटी मोर्चाचे अध्यक्ष आनी जिल्लो पंचायत वांगडी मोहन गांवकार, जिल्लो पंचायत वांगडी अंजली वेळीप, धाकू मडकयकार, पुंडलीक रावत देसाय, सिद्धार्थ कुंकळेकार आनी शुभम म्हापशेकार हाजीर आशिल्ले. केंद्रान हें आरक्षण सगळ्या राज्यांनी लागू केलां आनी हे विशींचें विधेयक संसदेत संमत जावन गोंय विधानसभेत ह्या विधेयकाक तेंको दिवपी ठराव लेगीत घेतला अशें पर्वतकार हांणी सांगलें. मुखेल निर्वाचन अधिकाऱ्याक निवेदन दिल्या उपरांत तांणी सगळी प्रक्रिया पुराय जाल्या अशी माहिती दिल्या अशें गोविंद पर्वतकार हांणी सांगलें. एसटी आरक्षण संदर्भात समन्वय सादपा खातीर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक दिल्लीक गेल्यात अशें पर्वतकार हांणी मुखार सांगलें. इतले मजगतीं गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमातीच्या आरक्षणाची अंमलबजावणी केंद्र सरकार आनी भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या फुडल्या निर्देशांचेर आदारून आसतली अशी माहिती मुखेल वेंचणूक अधिकारी आनी वेंचणूक सचीव संजय गोयल हांणी मुखार दिली. एसटी आरक्षणा संबंधी अधिसुचोवणी खंयच्या तारखेक जातली तें भारत सरकार थारायतलें आनी सध्या केंद्र वेंचणूक खातें आनी भारतीय वेंचणूक आयोग ह्या दोगांच्याय सुचोवण्यांची वाट पळयता अशें गोयल हांणी सांगलें. एसटी आरक्षण कायदो चालीक लावपाची वेळ केंद्र आनी भारतीय वेंचणूक आयोगान थारायल्ली प्रक्रिया आनी वेळापत्रका प्रमाण जातली अशें गोयल हांणी मुखार सांगलें. कोंकण रेल्वे पुलीस अधीक्षक शेखर प्रभुदेसाय हांचे कडेन दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याचे पुलीस अधीक्षक म्हूण प्रभारी ताबो दिला. पुलीस महानिरीक्षक के.आर. चौरासिया हांणी आयज ही ऑर्द काडल्या. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याचे पुलीस अधीक्षक संतोष देसाय काल 31 मे ह्या दिसा पुलीस सेवेंतल्यान निवृत्त जाले. तांचे कडेन आशिल्ल्या पदांचो ताबो प्रभुदेसाय हांचे कडेन दिला. कोंकण रेल्वे पुलीस अधीक्षक शेखर प्रभुदेसाय हे IPS कॅडर अधिकारी असून तांणी आदीं दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक म्हणूनय काम सांबाळ्ळां. रानां आनी पर्यावरण खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची भेट घेत हरीत वाठार तशेंच शाश्वत उदरगतीचेर चर्चा केली अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. दिल्लींत मुखेलमंत्री हेर केंद्रीय मंत्र्यांच्योय भेटी घेवपाचे आसात. 4 दिसां पयलीं मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कुटुंबा सयत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच हेर केंद्रीय मंत्र्यांच्यो भेटी घेतिल्ल्यो. 4 दिसां उपरांत परतून ते दिल्लीक गेल्या. इतले मजगतीं प्रदेश भाजप अध्यक्ष दामू नायक हे लेगीत दिल्ली आसा. राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन, सरचिटणीस BL संतोष हांचे लागीं पक्षाच्या संघटनात्मक वावरा विशीं बसका जातली अशी माहिती दामू नायक हांणी दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला केंद्र सरकार विंगड येवजण्यो राबयता. गोंय सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता. गोंयकारांनी सरकारी येवजण्यांचो लाभ घेवपा खातीर मुखार सरपाक जाय अशें मत मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी उक्तायलां. मये मतदारसंघ युवा आनी महिला समितीच्या दिक्षांत सुवाळ्यांत आमदार प्रेमेंद्र शेट उलयताले. ह्या वेळार तांच्या सांगातान अध्यक्ष संदीप पार्सेकार, सरपंच विशाल पेडणेकार, जिल्लो पंचायत वांगडी कुंदा मांद्रेकार, जिल्लो पंचायत वांगडी महेश सावंत आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार अनूप खांडेपारकार हांची युवा अध्यक्ष म्हूण तर दिव्या उसपकर हांची महिला अध्यक्ष म्हूण निवड जाली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजे केंद्रावयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. परतून एक फावट येवकार. गोंय राज्यांत रक्तांतली साखर म्हळ्यारूच गोडे मुताचें प्रमाण चड आशिल्ल्याची म्हायती राष्ट्रीय कुटुंब भलायकी सर्वेक्षण 2023-2024 प्रमाण दिसून आयल्या. सुमार 3 दादल्या मदल्या एका आनी 4 बायलां मदल्या एका परस चड बायलांक एक तर रक्तांतली साखर चड नोंद जाल्या वा गोडे मुता खातीर वखदां घेतल्या अशें ह्या सर्वेक्षणांत दिसून आयलां. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान 29 मे दिसा हो सर्वे जाहीर केलो. सर्वेक्षणा प्रमाण गोंयांतल्या 32.1% दादले आनी 27.5% बायलांक रक्तांतली साखर 140 मिलीग्राम पर DL परस चड आसा वा रक्तांतली साखर नियंत्रीत करपा खातीर वखदां घेतात अशें दिसून आयलां. सर्वेक्षणांत फकत कांय वर्सांत दादल्यां मदीं 8% आनी बायलां मदीं सुमार 7% वाड जाल्या अशें दिसून आयलां. हेर निकशां विशीं लेगीत ह्या सर्वेत नोंदी जाल्यात. ह्या सर्वेक्षणांत गोंयांत 45.1 बायलो आनी 43.6% दादले मोठे वा चड वजन आशिल्ल्याचें दिसून आयलां. गोंयांत 99.6% नॉर्मल डिलिव्हरी जाता जाल्यार सिझेरियन 46.2% डिलिव्हरी जातात, जी राष्ट्रीय सरासरी 27.2% परस खूब चड आसा अशें हातूंत म्हळां. हे विशीं गोंय भारतांतलें एक डिजिटल राज्य म्हूण उदेलां. 94% बायलो आनी 90.9% दादले इंटरनेटाचो वापर करतात अशें सर्वेक्षणांत दिसून आयलां. गोंयांत मान्सून बेगीनूच दाखल जातलो म्हणपाचें वेधशाळेन कळीत केलां. हे फाटभुंयेर भारतीय हवामान खात्यान 3 आनी 4 जूनाक येलो अलर्ट जारी केला. सध्या आमी पूर्व मान्सून पावण्यार आसात. हो ट्रान्झिशन पावणो आशिल्ल्यान हवामानात खूब बदल जाणवता अशी माहिती भारतीय हवामान विभागाचे वैज्ञानीक आनी मुखेली नहुष प्रकाश कुलकर्णी हांणी दिल्या. पूर्व मान्सून पावण्यार हवामानात आर्द्रता वाडिल्ल्यान खूब गरमी जाता. हाका लागून लोकांक दनपारां, सांजवेळार तशेंच राती कडेन खूब गरमी सोंसची पडटा. फुडले 1 ते 2 दीस परिस्थिती अशीच उरतली म्हणपाचें वेधशाळेन कळीत केलां. इतले मजगतीं 1 जून मेरेन मान्सून केरळांत पावतलो असो अदमास आशिल्लो. फुडले 3 ते 4 दिसांत मान्सून केरळांत पावपाची दाट शक्यताय आसा. मान्सून केरळांत पावपाची अचूक तारीख रोखडीच जाहीर करतले अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. महिला डिजिटल सशक्तीकरण येवजणेची कार्यावळ हालींच पर्वरी सुकूर पंचायतीत जाली. माहिती, तंत्रगिन्यान, इलेक्ट्रॉनिक्स आनी संचारण खातें आनी इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा लिमिटेड वरवीं ही येवजण चालीक लायल्या. ह्या उपक्रमांत बायलांक डिजिटल साक्षरता आनी मुळावें संगणक प्रशिक्षण दिवप, डिजिटल सेवा वापरपाक आत्मविश्वास वाडोवप, तंत्रगिन्यानाचो सुरक्षीत वापर आनी शिक्षण, रोजगार आनी वैयक्तीक उदरगती खातीर संद निर्माण करून दिवप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा. ही फकत एक येवजण न्हय तर डिजिटल अंतर भरून काडपाची एक चळवळ. शारी केंद्रांतल्यान आसूं वा गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान आसूं, दरेक बायलेक गोंयच्या डिजिटल अर्थवेवस्थेंत वांटो घेवपाची कुशळटाय, आत्मविश्वास आनी प्रवेश मेळचो हाची खात्री करपाच्या हेतान ही येवजण राज्य सरकारान चालीक लायल्या अशें माहिती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. ही येवजण 18 वर्सां वयर पिरायेच्या गोंयच्या बायलां खातीर उक्ती आसा. ती अस्तुरी उण्यांत उणी 15 वर्सां राज्यांत रावप आसप गरजेचें आसा. हें प्रशिक्षण IT नॉलेज सेंटर, कॉमन सर्व्हिस सेंटर आनी पंचायत हॉल तशेंच थळाव्या केंद्रांनी आसतलें. वर्साक सुमार 3000 बायलांक फायदो जावचो असो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा. डिजिटल जागो सुरक्षीतपणान हाताळप आनी डिजिटल संवाद कौशल्य सुधारप अशे विंगड वेव्हारीक विशय ह्या प्रशिक्षणात आस्पावतात. सुमार 115 बायलांनी ह्या कार्यावळीत आजून मेरेन वांटो घेतला. सात्विक साईराज रंकीरेड्डी आनी चिराग शेट्टी हांणी सिंगापूर ओपन बॅडमिंटन सर्तींत जैत मेळयलां. काल जाल्ले फायनलींत भारताच्या दादल्यांच्या डबल्स जोडयेन इंडोनेशियाच्या फजर अल्फियन आनी मोहम्मद शोएबिल फिक्री हांकां हरयले. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबऱ्यो. केंद्रीय वेंचणूक आयोगान अनुसूचित जमाती खातीर 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत आरक्षण लागू करचें, भाजपाची मुखेल निर्वाचन आयोगा कडेन मागणी.
राना आनी पर्यावरण खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची भेट घेत हरीत वाठार तशेंच शाश्वत उदरगतीचेर चर्चा केली. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची माहिती. गोंय राज्यांत रक्तांतली साखर म्हळ्यारूच गोडेमुताचें प्रमाण चड. राष्ट्रीय कुटुंब भलायकी सर्वेक्षण 2023-24 अहवाल. आनी मॉन्सून बेगीनूच गोंयांत 3 आनी 4 जूनाक येलो अलर्ट. वेधशाळेन दिली माहिती. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 तोवेर नमस्कार. प्लेटफॉर्म नंबर 2 से चलने वाली